नमस्कार, आम्ही असा केंद्रीय विद्यालय फोंड्या आणि हांगा आयज रीनीट एग्जाम चालू आसा। तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें की रीनीटाचो पेपर कित्याक चालू आसा तो हांगा। पेपर लीक जाल्ल्या कारणान देशभरान खूबसो बोवाळ जाल्लो आसा आणि ह्या संदर्भान भुरग्यांक परत पेपर दिवपाक पडटा। गोंयभरान सुमारे 600 भुरग्यांनी तयारी केल्या आणि ते हे एग्जामीक बसल्या। तर आता आम्ही जाणून घेऊया भुरग्यांच्या पेरेंट्सा कडेन की तेंच्यांनी कशी तयारी केली, कसो अभ्यास केलो, कसो त्रास घेतलो। माझे नाव निशिता, हांव उसगांवच्यान। आयज नीट पेपर आशिल्लो, खूब इजी आशिल्लो। बायो आउट ऑफ म्हणजे बायो टोटल 360चो म्हाका अशें दिसता की म्हाका एटलिस्ट 350 कमी चडान चड पडटलें, कमीच कमी। आनी केमिस्ट्री कायंड ऑफ इजी आशिल्लो, फिजिक्स आय गेस लेंथी आसलो मातसो। ओवरऑल पेपर मॉडरेट आसलो। हांव म्हाजें करियर जें आसा तें आतां मेडिकलान MBBSूच चिंतलां हांवें। लायक हांव ठार आसा की हांव तेंच करतलें आनी 2 वर्सांची म्हाजी सॅक्रिफायस कोचिंगूय घेतालें हांव आनी म्हणजे डेडिकेशन म्हाजें खूब आसलें। लायक रेगुलर वचप, एक टेस्टी बिस्टी बंक करप ना, अशें डेडिकेशन आसलें म्हाजें। Myself Apeksha, and the level of the paper was moderate. I answered almost all the questions. Bio was very easy. Physics was a little bit tough. I managed to write all the questions. सिंधू नायक अलायस सिंधू गोसावी। हांव काणकोणच्यान हांगा आयलां। म्हजी चली भुमी गोसावी एग्जामी बसला आनी गेले खेपेकय बसलें। गेले खेपे ताका 547 मार्क पडटाले तांगे आन्सर की धाडले प्रमाणे। आनीक आमी टुराक गेल्ले कडेन अकस्मात एक एग्जाम नेटाची अशी मेसेज आयली आनी आमी अर्दार थंय सोडून ते आयले। चलयेन मुगेलो गेल्ले खेपेकय बीन रातची 3 सुद्दां अभ्यास करतालें आनी सकाळची उठून तें परत करतालें। म्हळ्यार 5 फक्त जेवणा पुरती तें घराक आसतालें, नाल्यार सगळो वेळ तें रुमान बसून रावतालें आनीक आपलें सॉल्व करीत रावतालें। मोबायलाचेर पळय, त्या नंतर आकाशाची ट्युशनां वतालें। मागीर आकाशान बीन तांची ट्युशन रोखडेंच घेतलें आनी एक दीस सोडून अशी अल्टरनेट डे तांची एग्जामी घेतल्यो। त्यो सगळ्यो तें काणकोणच्यान मडगांव येवन घेतालें आनीक रातची 3 पर्यंत तें स्टडी करतालें। खूब टेंशन आहा ताका आतां कितें जाय, हार्ड येत काय सोंपें येत, वय आजी मातशी ताची हें जाला। तुम्ही आमकां सांगलें न्हू की तेजो 560 कितें स्कोर आशिल्लो म्हणून, जाल्यार तुमी हो तेंचो रिजल्ट येयल्लो काय हे लास्ट इयराचे? ना ना ना, पयर जेन्ना नीट एग्जाम जाली पळय मे म्हयन्याक, तेन्ना आकाशान तांकां ती आन्सर की धाडली आनी NTA ची बीन आन्सर की आयिल्ली। त्या आन्सर की प्रमाणे ताका तितली स्कोर जालो ताजो मेच्या पयर मे म्हयन्याच्या। ओके, आणि तुम्ही आता म्हणलें की तुम्ही आता काणकोणच्यान आयला म्हणून, तुम्ही कितल्यांक येयला तर सकाळी आणि सकाळच्यान तुम्ही रावल्या तर हांगा? हय, आमी सकाळची घरा कडच्यान 8:30 आयिल्लीं आनी ताका 12 ताका हांगच्यान आमी घरा कडच्यान जेवण करून हाडलें हांगा आसत ना म्हण। आनी जेवन ते मागीर एग्जामी गेलें। ताजे नंतर 2 तांगेली बेल जाले नंतर आमी जेवपाक गेलीं आनी परत 3 येवन हांगा रावलीं। हांव संदीप वेळी उलयतां की नीट एग्जामीक म्हागे चलो बसला। तेणी तयारी खूब केली, ते रातभर तो शिकलो, ते रातभर तो शिकलो आनी आतां पळोवया हे कितें जाता। एग्जामीक बरी तयारी केल्ली भुरग्यांनी। मागीर ती सारकी भायर सरून हें सगळें न्यूज आयकतरी बेजार जाली। आतां कितें करपाचें कांय कळना न्ही। मागीर परत एग्जाम म्हणल्यार दीस रात आतां स्टडी करून बसलें, जेवण ना खाण ना सारकें। आतां पळोवया कितें जाता। अभ्यास तरी केला, केला तें निमाणटेचेर डिपेंड आसा, रिजल्ट कसो येता तेजेर न्ही आनी पेपर कसो येता तेजेर। तर हे आशिल्ले विद्यार्थी आणि त्यांच्या पेरेंट्साचे मत। आम्ही सगळ्या भुरग्यांक शुभेच्छा दिता। हांव श्रद्धा शिंदे आणि तुम्ही पळयत आसा जागृत गोवा।